हां सर, तो लास्ट टायम काँग्रेसीन आहलो उमेदवार, मागीर तो अडेच वर्सांनी तो बीजेपीन जालो. आतां तुका कितें दिसता, कसो जातलें? पळय, हांव गेल्लो एकाच कारणाक लागून, that is called development. आनी 91.5 क्रोर्साचो डेवलपमेंट हाडलो, sanction, executed and in process. हें लोकांनी पळोवन आयज लोकांनी म्हाका मतदान केलें. आयज लोकांक हांवें आमी भोंवल्या तेन्ना लोकांच्या घरांनी लोक म्हणटा, आमच्या गांवांत कांय जायना जालें. तेन्ना आमकां तूं कितें तरी हाडलें तुवें, देखून आमी तुज्या फाटल्यान आहा. ना, मग काँग्रेस आनी आम आदमी पार्टी एलिगेशन करता की कांयच जावंक ना डेवलपमेंट म्हणटा तो. आतां कमतलें न्हू, लोक को एक्सेप्ट करता, रिजेक्ट करता. म्हणजे तुम्ही डोर टू डोर कॅम्पेनिंग केलें? ऑपोजिशन ना काम कितें, तेणें पयलें आपणाक विचारूंक जाय, बाबा आपणें कितें केलां पयलीं. आतां तो ते डोर उलयतले जाय तें, लोक पिशे ना हिंगा. भुरगे आतां जाणा, सगळे वॉट्सॅपार आसता, फेसबुकार आसता, इंस्टाग्राम आनी सगळ्याचेर आसता. They know what it is. फोटोन फोटोन दीस गेले, आतां ते ना. You cannot fool the people all the time. Sir, door to door तुम्ही कॅम्पेन केलें तेन्ना लोकांचे कितें ग्रिवियन्सीस तुका आयकूंक म्हाका मेळ्ळे? लोकांनी सोडून चार जाणांनी विचारूच, मेजून चार पांच जाणांनी विचारलें. ते एल्डरली पिपल. लास्ट टायम आमी तुका काँग्रेसाक मारलो, हे पावटी तुका बीजेपीक मात्ताच मावले. मनीस तूं बरो, सगळ्या कॅन्डिडेटा बरोबर तुजें कांयच ना मलो, एक केस ना. दुसरें मालो करप्शन एक चार्जीस. केन्नाय तुजें देर ओपन म्हणलो. That is why people are with me. For this election, how confident you are? I am 100% confident. It is my victory. दुसरें म्हटल्यार लोकांची कितें बारीक बारीक कामां आसता, ते बारीक रोड बी टनल, ते अशें हांवें सगळें केल्या. अबावट 5% उरताच. Government is a continuous process, ताजेर व्हडले प्रॉब्लेम ना. आनी लोकांची कितें बारीक कामां, main thing is of job. जॉबाचेर हें कांय ना. पूण आतां garbage issue, where I am going to make all three panchayat MRF facility, तें करून ते कम्युनिटी ते घालूंक जाय. ह्या ह्या हितून कितें एक बरें पार्क ना, फुटबॉल ग्रावंड ना, आशिल्लें पोस्ट ऑफीस ना. पूण कितें, म्हाका हांव सगळें प्रपोज केलां, पूण जालां कितें, देड वर्स हांवें कोविडान काडलें. आनी तुमी जाणा, देड वर्स हांव खूंय आहलो तो सगळी मिडिया जाणा, सबंद गोंयचो लोक जाणा. आयज देरान गेला तेन्ना उगडास करतालो तो. लोक म्हणटालो, बाबा, तुवें आपणाक सांगपाची गरज ना, आमी तुवें खूब काम केलां. तेन्ना कोविडान खूब केलां. म्हाका मेवले 12 ते 14 म्हयने. 14 म्हयन्या भितर 91.5 क्रोर्स हें हांवें डेवलपमेंट.